सरपंच ऑफ विलेज पंचायत बेस्ती खंडोळा श्रीमती श्रद्धा पडतील, या देवस्थानचे अध्यक्ष श्री नवनाथ कांडेपारकर, सगळ्या मालस्थानच्या आता महाराष्ट्र दीपप्रज्वलन कार्यक्रम घडवून येतात आणि या सुंदर अशा प्रोग्रामाचे आम्ही उक्तावण करता। आज आम्ही सगळे जमिल्ले असतात ब्युटिफिकेशन अँड डेव्हलपमेंट ऑफ श्री महाभूत गणपती टेम्पल खंडोळा विलेज, तसेच आम्ही आज एकादश तीर्थ या यात्रेचो हांगासर शुभारंभ करपाचे आसा आणि या वेळार सगळे मानेस्तांचे हांगासर आगमन जाल्ले आसा। सगळे जण दीपक प्रज्वलन करून या कार्यक्रमाचे उक्तावण करता। गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि सगळे मानेस सगळ्यात पहिले गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे फुलां भेटून स्वागत करले या देवस्थानचे अध्यक्ष श्री नवनाथ कांडेपारकर, श्री नवनाथ कांडेपारकर अध्यक्ष महागणपती देवस्थान हे मुख्यमंत्र्यांचे फुलां भेटून त्यांना स्वागत करतात। दिनेश नावेलकर जे या देवस्थानचे सेक्रेटरी जाऊन आसा ते आमच्या माननीय पर्यटन मंत्री श्री रोहन चौटे यांचे फुलां भेटून स्वागत करतात। विलेज कांडेपारकर जे देवस्थानचे पदाधिकारी आसा ते आमचे GTDCचे चेअरमॅन श्री केदार नाईक हांकां फुलां भेटून त्यांचे सन्मान करतात। तसेच संदीप कांडेपारकर देवस्थानचे पदाधिकारी हे विळवण मतदारसंघाचे आमदार माननीय श्री गोविंद गावडे यांना फुलां भेटयता आणि त्यांचे स्वागत करता।
एकादश तीर्थयात्रा ही योजना आज साकार जाता आणि ताजोच भाग म्हणून श्री महागणपती देवस्थानचे आम्ही सुशोभीकरण केल्लें आसा आणि डेव्हलपमेंट केल्लें आसा. ताच्या आतांच नामफलकाचे उक्तावण करून मुख्यमंत्र्याच्या हातान आमी उक्तावण केल्लें आसा. एकादश तीर्थयात्रा म्हळ्यार कितें? ही गोंयच्या 11 प्रसिद्ध आणि जागरूक देवस्थानांक एकठांय जोडपी एक आध्यात्मीक परिक्रमा जावन आसा. ह्या यात्रेंतल्यान पर्यटकांक आनी भाविकांक गोंयचो खरो चेहरो, देवळांचो, संस्कृतीचो, लोकजीवनाचो आनी परंपरांचो चेहरो पळोवपाक मेळटलो. म्हणून ही एकादश तीर्थ यात्रा आमी आयच्या दिसा लॉन्च करता. ह्या यात्रेक भाविकांक फक्त दर्शनूच न्हय तर गांवची संस्कृती, स्थानीक जेवण, निसर्ग, लोकांच्या आतिथ्याचो अनुभव घेवपाक मेळटलो. ही यात्रा म्हळ्यार श्रद्धेचो आनी संस्कृतीचो संगम. GTDCच्या SPB सेलान हांगासरचें ब्युटिफिकेशन केल्लें आसा आनी हांगासर आतां यात्रे खातीर आमी 2 कोचीस हाडिल्ले आसात. ताजो शुभारंभ मानेस्तांच्या हातांतल्यान जातलो. हांव विनंती करता श्री महागणपती देवस्थानचे अध्यक्ष श्री नवनाथ खांडेपारकर हांणी ह्या वेळार सगळ्यांचे स्वागत करचें. श्री गणेशाय नमः. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा. तुमकां खबर आसा खंयच्याय शुभ कार्याची सुरवात ही गणपती आरावणे करून जाता आमच्या हिंदू धर्मात. आणि आयज ह्या शुभ कार्याची सुरवात सुखकर्ता आणि विघ्नहर्ता आशिल्ले श्री महागणपती हांच्या चरणा कडेन जाता ही आमकां खूब खोशयेची अशी गजाल आसा. नमस्कार. या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे गोंयचे मुखेलमंत्री भौमानाधिक डॉक्टर प्रमोद सावंत, पर्यटन मंत्री आणि परवडीचे आमदार भौमानेस्त रोहनबाब खंवटे, GTDCचे चेअरमॅन आणि साळगांवचे आमदार भौमानेस्त केदारबाब नायक, आदले मंत्री आणि प्रियोळचे आमदार भौमानेस्त गोविंदबाब गावडे, माचेर हजर आशिल्ले भारतीय जनता पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष आणि आदले आमदार श्री दामूबाब नायक, पर्यटन सचिव भौमानेस्त श्री संदीप जॅक्स IAS म्हाका दिसता उपस्थित रावपाक शकले ना. पर्यटन संचालक आशिल्ले भौमानेस्त केदारबाब नायक, मॅनेजिंग डायरेक्टर GTDC भौमानेस्त कुलदीपबाब आरोलकार, बेतकी खांडोळा पंचायतीच्यो सरपंच भौमानेस्त श्रीमती श्रद्धाबाई फट्टे, महागणपतीच्या पवित्र प्रांगणात हाजीर आशिल्ले गोंय पर्यटन खात्याचो सगळो अधिकारी वर्ग, वेगवेगळ्या देवस्थानांचे अध्यक्ष आणि तांच्या कार्यकारी समितीचे सगळे वांगडी जे हांगा गणपतीच्या प्रांगणात उपस्थित आसात. ह्या देवस्थानाचे महाजन, म्हजे देवस्थान समितीचे सगळे वांगडी, मंडपात हजर आशिल्ले अंतराळदार श्री प्रवीणबाब कुंकळकार आणि श्री महेंद्रबाब कुंकळकार, मेंबर्स ऑफ द प्रेस अँड इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आणि हेर सगळे मानेस. श्री महागणपती शांतादुर्गेक नमस्कार करून तुमकां सगळ्यांक विनम्र अभिवादन करून आमी समेस्ताक मना काळजांतल्यान ह्या मंडपात येवकार दितात. तुमचो चड वेळ घेना, म्हाका फक्त 2 मिनटां दिल्ली आसात. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की हाजे नंतर आमचे मुखेलमंत्री, पर्यटन मंत्री आणि जे वेळीचेर सगळे मानेस्त हांगा हजर आसात तांकां माशेलान देवकी कृष्णाच्या देवळांत एक परंपरेचो उत्सव आणि संस्कृतीचे दायज म्हणून ज्या उत्सवाक नामना मेळ्ळ्या त्या चिखलखान्याच्या सुवाळ्याचें उक्तावण करपाचें आसा. ताका लागून तुमचो चड वेळ घेना. आयज ह्या महागणपतीच्या पवित्र प्रांगणात ब्युटिफिकेशन अँड डेव्हलपमेंट ऑफ श्री महागणपती टेम्पल, श्री महागणपती मंदिराचे सौंदर्यीकरण आणि उदरगतीचे काम ह्या प्रकल्पाचो उक्तावण सुवाळो हांगा घडून येता. आमकां भोव खोस भोगता. आयचो हो दीस आमच्या देवस्थानाच्या इतिहासांतलो एक भांगराळो दीस असो आसा. गोंयच्या पर्यटन विभागाचे वतीन ह्या देवळाचे सुमार 3 कोटी रुपया खर्च करून ह्या देवळाचे सोबितीकरण तशेंच उदरगतीची कामां GTDC म्हळ्यार गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळ हांचे तर्फे गोवा ट्युरिझम डिपार्टमेंटान केल्ली आसा. त्या खातीर आमी मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, पर्यटन मंत्री रोहनबाब खंवटे हांची भोव उपकारी आसात. महागणपतीचो आशिर्वाद सदांच तुमचेर अशी उरूं हाची आमची मनोकामना. तशेंच स्पिरिच्युअल ट्युरिझम, आध्यात्मीक पर्यटन जाका आमी म्हणटात हे नव्यानूच चालीक लायिल्ल्या एकादश तीर्थ ह्या प्रकल्पातूय श्री महागणपती देवस्थानाचो आस्पाव जाता हाजो आमकां खूब अभिमान भोगता. किंबहुना म्हाका दिसता
श्री महागणपती देवस्थानाच्या या यात्रेचो प्रारंभ जो आसा श्री महागणपतीच्या मंदिरांतल्यानच जाता. हाजी आमकां भोव खोशी तसोच अभिमान. त्या देवळाची स्पिरिच्युअल लिनियेज तुमकां सगळ्यांक सांगपा म्हळ्यार जाका आध्यात्मीक परंपरा आमी म्हणटात. या श्री महागणपती देवस्थानाचो इतिहास 800 वर्सांचो आसा. गोंयांतलें हें एकमेव प्राचीन महागणपती मंदिर आनी जागृत मंदिर म्हणून तांचें नामना अख्ख्या भारतभर आसा. गोंय सरकाराचो पॉझिटिव्ह आउटलूक सकारात्मक दृश्टिकोन जाका आमी म्हणटात आनी विजनरी लिडरशीप जसं प्रमोद सावंत आनी सगळे तांच्या मंत्रिमंडळाचे जे वांगडी आसात तांचे विजनरी लिडरशीप जी आसा ताका लागून हे दोन्ही प्रकल्प म्हाका दिसता आज साकार जावपाक पावल्या. ताजे खातीर मागता तुमी ताळयांनी तांचें अभिनंदन करचें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, पर्यटन मंत्री श्री रोहनबाब कवटे, आमदार गोविंदबाब गावडे आनी तांचे सगळे महामंडळाचे वांगडी. या ब्युटिफिकेशन प्रकल्पात आमकां प्रत्यक्ष तशेंच अप्रत्यक्षपणान ज्यांनी ज्यांनी हातभार लायलो हे काम तडीक व्हरपा खातीर ज्यांनी ज्यांनी आदार दिलो तांचें योगदान भेटयलें तांचें सहकार्य दिलें तांचें आमी अभिनंदन पयलीं करतात आनी तांचे मनाक आर्गातल्यान उपकार मानतात. परतून एक फावट सगळ्यांचें हार्दिक स्वागत आनी येवकार. देव बरें करूं. मंगलमूर्ती मोरया. थँक्यू. अध्यक्ष महागणपती देवस्थान खांडोळा श्री नवनाथ खांडेपारकर. फुडल्या सुवातेर आमच्या मदीं आसात पिवळ मतदारसंघाचे आमदार श्री गोविंद गावडे. हांव श्री गोविंद गावडे हांकां विनंती करता की ताणें ह्या वेळार आपलें मनोगत व्यक्त करचें. महागणपती देवस्थान यांच्या सुंदर अशा या सुशोभीकरणाच्या लोकार्पण सोहळ्याक माझे उपस्थित असतात आमचे युवा दमाचे तरुण तडफदार मंत्री आदरणीय डॉ. प्रमोदजी सावंत, म्हजे इश्ट आणि पर्यटन खात्याचे मंत्री श्री रोहनबाब कवटे, आमचे GSIDCचे उपाध्यक्ष अध्यक्ष आणि टुरिझमाचे महामंडळाचे अध्यक्ष श्री केदारबाब नाईक, या भागाचे सरपंच बाय श्रद्धा फडते, भारतीय जनता पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष श्री दामोबाब नाईक, या संस्थेचे अध्यक्ष सचिव खजिनदार, आमचे टुरिझम डिपार्टमेंटाचे संचालक श्री केदारबाब नाईक, त्याचप्रमाणे आदरणीय कुलदीप आरोलकर, MD ऑफ द गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे म्हणजे पंच सरपंच, उपस्थित आशिल्ले पत्रकार बंधू, ह्या एकत्रित देवस्थान समितीचे सगळे सभासद महाजन, म्हणजे सगळे इष्ट मंडळी, पत्रकार बंधू, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मानवताचो नमस्कार. सगळ्यांच पयलो आभार व्यक्त करता डॉ. प्रमोदजी सावंत आणि टुरिझम मिनिस्टर आदरणीय रोहनबाब कवटे. म्हज्या मतदारसंघातले हे एक सगळ्यांत ओल्डेस्ट टेम्पल, ताजे सुशोभीकरण ह्या म्हज्या मतदारसंघात आनी एका मानाचो तुरो आमच्या नात्याक आज पविल्लो आसा. डेव्हलपमेंट ह्या दृश्टिकोनातून विचार करता आसतनाच गोंयांत अग्रेसर आज पावलां आमी घालीत आसात आनी ताजें ज्वलंत उदाहरण आज अध्यक्षाचें जें मनोगत जें आशिल्लें अध्यात्म आनी मंदिरां ही विचारांचे ज्ञानपीठां जावन आसा, ती केंद्र जावन आसा आनी म्हणूनच अशे तरेची ज्ञानपीठां ती केंद्रां जितले लोक ह्या भक्तगण किंवा श्रद्धा करणारे जे आसात ते येतले तेन्नाच तांकां समाधान व्यक्त जावपी तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी होच मुद्दो, होच प्रस्ताव मुखार घेवन मनान घेवन आजचें हें सगळेंच काम आज पूर्णत्वा कडेन व्हेल्लें आसात. ह्या वेळाचेर आज परत एकदा हांव तांचे आभार व्यक्त करतां. सगळे भक्तगण श्रद्धा तांकां महागणपतीन बरे तरेची ताकद, बळगें, यश प्राप्त करून दिवचें अशें श्रीचरणी प्रार्थना करता आनी म्हजे 2 शब्द आटोपते घेत आसतना तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा, जय गणेश. थँक्यू सर गोविंद गावडे. आयज जे हांगासर कोचीस हाडिल्ले आसा आमी एकादश तीर्थ लॉन्च करपाक, ते कोचीस जावन आसा गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे आनी आमच्या मदीं आसा गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे मानाधीक चेअरमॅन श्री केदार नाईक. हांव केदार नाईक सराक विनंती करता की ताणें तुमकां सगळ्यांक संबोधीत करचें. श्री महागणपती महाराजांक नमन करता आनी आयज
ब्युटिफिकेशन अँड डेव्हलपमेंट ऑफ महागणपती टेम्पल खंडोला हेजे इनॉग्रल फंक्शनाक मानशेर आमच्या मदीं हाजीर आसा गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर श्री रोहन खंवटेजी, प्रियोलचे आमदार आनी तुमचे लाडके MLA श्री गोविंद गावडे सर, गोवा राज्याचे भाजप अध्यक्ष श्री दामोबाई नायक, डायरेक्टर टुरिझम केदार नायक, आमचे GTDCचे MD कुलदीप बागोलकर, देवळाचे अध्यक्ष नवनाथ खांडेपारकर, सरपंच श्रद्धा फट्टे, फुडें बशिल्ले सगळे देवळाचे कमिटी मेंबर्स, देवळाचे महाजन, आमचे प्रेस मिडिया आनी म्हाज्या भावांनी भयणीनो, सगळ्याकून पयलीं खरेंच खोशी भोगता की आयच्या देवळाच्या इनॉग्रल फंक्शनाचो एक पार्ट जावपाक. आमी खंयच्याय देवाची जेन्ना पुजा करता तेन्ना गणपती पुजा ही प्रथम म्हणजे पयली करता आनी त्याच प्रमाणे आयज महागणपती देवळाचें जे ब्युटिफिकेशन आनी डेव्हलपमेंटाचें काम आसा तें आमी प्रायोरिटीचेर घेतलेलें आसा. थोडे वर्सां फाटीं जर वचून पळयत जाल्यार ज्या तरेन हें देवूळ तीर्थक्षेत्र दिवारच्यान हांगा पावलें आनी जो पुर्तुगेजाच्या काळान जो आमच्या पुर्वजांचो छळ जालो, अत्याचार जालो आनी कितलींशींच देवळां पुराय गोंयच्यान फोंडा तालुक्यांत पावलीं आनी महागणपती देवूळ थंयच्यान खांडोला गांवांत पावलें. म्हाका दिसता कितलेशेच त्रास आमच्या पुर्वजांनी घेतलेले तेन्ना आनी आयज हांव उलयता आसतना आनी पांया पडटा आसतना म्हाका गोविंद सर सांगताले की देवाची मुर्ती जी आसा ताका 800 वर्सां जालीं म्हणून. सो इतलीं वर्सां जालीं आमचो धर्म, आमची संस्कृती, आमचो कल्चर आमचे पुर्वज सांबाळीत आयिल्ले आसा आनी म्हाका दिसता आमचें सरकार म्हणून आमचें कर्तव्य जाता की अशीं देवळां जीं आसा तांचें डेव्हलपमेंट करपाक जाय, ब्युटिफिकेशन करपाक जाय, रिस्टोरेशन करपाक जाय. आनी जेन्ना 2012 BJP सरकार गोंयांत घडलें आनी अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तशेंच ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर आमचे रोहन खंवटे सर हेंच्यांनी हे प्रायोरिटीन हे देवळाचें काम घेतलेलें आसा. हेजें टायल्स चेंजींग करपाचें, आरकाटो बांदपाचो, कुंड बांदपाचें, पेंटींग, इल्युमिनेशन, पार्किंग एरिया ही सगळीं कामां जवळ जवळ 3 करोड रुपया मोडून आयज हे ऑलमोस्ट कंप्लिशन फेजीचेर पावल्लें आसा आनी आयज आमी हेजें इनॉग्रेशन केलेलें आसा. खरेंच खुशी भोगता की अशीं कितलींशींच देवळां BJPच्या सरकारान अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कितलींशींच देवळां आमची रिस्टोर जाल्लीं आसा आनी हेजे फुडेंय जातली. आयज तुमकां सगळ्यांक ह्या देवळाचे इनॉग्रेशनाचेर तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी महागणपती कडेन मागता की तुमकां आमकां सगळ्यांक आयुश्य आरोग्य यश दिवचें. आनी हें सांगता आसतनाच काबार करच्या पयलीं हांव आयच्या दिसाची आनीक शुभेच्छा तुमकां दिता आसतना एक GTDC आनी टुरिझमान घेतलेले अनेक स्टेप, एकादशा तीर्थ यात्रा ही आमी आयज ह्या देवळा कडल्यान सुरवात करता आनी ही करता आसतना हांव खरेंच कौतुक करता ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर श्री रोहन खंवटेजींचें की तेंच्यांनी एक स्टेप टुरिझम वाडोवपाक गोंयांत एक स्टेप तेंच्यांनी घेतलेले आसा. जेन्ना आमी उलयता की इंटरनॅट टुरिझम वाडपाक जाय आनी गोवा बियॉन्ड बिचीस जाल्यार म्हाका दिसता स्पिरिच्युअल टुरिझम जर वाडटलें जाल्यार अशीं देवळां घडोवन रिस्टोरेशन जावपाची गरज आसा आनी फुडें वचून अश्यो सर्विसीस, अशी इनिशिएटीव जे एकादशा तीर्थ यात्रा आयज थोड्या दवरतात आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या हातान सुरवात करतले अश्यो जावपाच्यो फुडें गरज आसा. एक पावल फुडें व्हरून आमच्या स्टेटीचे हे करतून आमच्या स्टेटीची इकॉनॉमी वाडटली, पूण ताच्या बरोबर रुरल जी इकॉनॉमी आसा, आमचे बारीक लोक जे कश्टकरी समाज, आमचे गाडेकार आसूं, आमचे बारीक गेस्ट हावजां आसूं, होम स्टे आसूं, हे जर आमी प्रमोट करतले जाल्यार म्हाका दिसता असल्यो इनिशिएटीव घेवपाची गरज आसा आनी ती इनिशिएटीव आयज ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टरान घेतलेली आसा. तेच्या बरोबर हांव कौतुक करता आमचे डायरेक्टर केदार नायक आनी कुलदीप बागोलकर, आमचो MD GTDC आनी आमचे पुराय स्टाफ डिपार्टमेंटाच्यान GTDCच्यान. जेन्ना म्हाका दिसता टुरिझम वाडयतलो आनी स्पिरिच्युअल टुरिझम वाडयतले जाल्यार आमी सर्वीस दिवपाची गरज आसा. सो ताका लागून आयज 2 बसी आमी आयच्यान सुरवात करतले आनी ही फुडली सर्वीस दिवपाक लागून आमचे जे टुरिस्ट भायच्यान गोंयांत येता हे सगळे तीर्थ क्षेत्र आमचो आसा, ही सगळी देवळां जी आसा ह्या देवळांनी 3 तेंच्यांनी सर्कीट केल्या, फुडें डिटेल तुमकां कळटलीच. पूण असो इनिशिएटीव आयज आमी टुरिझमान घेतलेलो आसा
सो हांव आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाच्यो शुभेच्छा दिता आनी ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर आनी आमचे टुरिजम डिपार्टमेंट आनी GTDC तेंचें अभिनंदन करता की बरे स्टेप फुडें चलोवन टुरिजम कशें गोंयांत वाडचें हेजें तुमची बरी दखल घेतलेली आसा. इतलें सांगता म्हजी 2 उतरां काबार करता. थँक्यू व्हेरी मच. जय गणेश. थँक्यू चेअरमॅन गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन श्री केदार नायक सर. तुमचो ह्या येवजणेक बरोच आमकां पाठिंबो मेळत आसा. गोंयच्या पर्यटनात वेगवेगळे बदल घडोवन हाडोवपाक आमचे पर्यटन मंत्री श्री रोहन खंवटे सर सदांच प्रयत्न करीत असतात. तांणी जेन्ना पर्यटन मंत्री म्हणून सुत्रे हातांत घेतली तेन्ना एकादशा तीर्थ ही संकल्पना त्यांच्या मनात आयली आणि ती एकादशा तीर्थ संकल्पना आयज हांगासर साकार जाताना आमकां दिश्टीक पडटा. हातूंत सगळे तांचे प्रयत्न आसात पर्यटन मंत्र्याचे. हांव ह्या वेळार पर्यटन मंत्री मानाधीश श्री रोहन खंवटे सर हांकां विनंती करता की तांणी तुमकां सगळ्यांक संबोधीत करचें. नमस्कार करून आयच्या उद्घाटन सोहळ्याच्या कार्यक्रमात व्यासपीठार उपस्थित गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे हांगाचे लोकल MLA आमचे मित्र बाब गोविंद गावडे, तसेच भारतीय जनता पार्टी गोंय राज्याचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक, आमचे मित्र गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन बाब केदार नाईक, तसेच देवस्थानचे अध्यक्ष नवनाथभाई खांडेपारकर, आमचे डायरेक्टर ऑफ टुरिझम बाब केदार नाईक, तसोच MD बाब कुलदीप आरोलकर, बाकीचे सगळे व्यासपीठार आशिल्ले मानेस, हांगा जमिल्ले सगळे भावीक ज्येष्ठ नागरीक, पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव आनी भयणीनो, खूब आनंद जाता आयचे दीस हो पळोवपाक जो एखादी खुबशे आमचे जे जाणटे आसात जांच्या मनान सदांच आशिल्ले की 800 वर्सांचें देवूळ, जागृत देवूळ, खंयची गजाल जी आमी गणपतीक स्मरण करून करतात त्या देवळाचें नूतनीकरण आनी सरकारान थंय सहकार्य करचें म्हणून योगायोगान 2022 ह्या सरकाराक अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत जेन्ना सुरवात जाली आनी आमकां टुरिझम खातें सांबाळपाक दिलें तेन्ना आमी सदांच एक चिंतलें की सदांच गोंय म्हणटकर लोकांचे विचारधारा गोंया बद्दल वेगळी आसा आनी गोंय म्हणटा तें वेगळें. फक्त बीच आसा म्हणून जायना जाल्यार आमी ताच्या खातीर पर्यटन आनी कशें वाडोवंक मेळटा, बरें करूंक मेळटा आनी खास करून आमचो पर्यटनाचो फायदो फक्त दर्यादेगेच्या लोकांक न्हय तर गांवांतल्या लोकांक कसो पावूंक शकता ह्या विचारधारान आमी कामां सुरवात केली. आनी दर्या फुडें आसा तें आमी टुरिझम वरचेच फुडें, पूण ही संकल्पना सुरू केली की गोवा बियॉन्ड बीचीस. आनी गोवा बियॉन्ड बीचेस अंडर स्पिरिच्युअल टुरिझम, स्पोर्ट्स टुरिझम, सॉफ्टवेअर टुरिझम करता आसतना वेलनेस, एडव्हेंचर, इको टुरिझम, हिंदलँड, कलिनरी म्हणजे खाण जेवण ह्या वेगळ्या वेगळ्या वर्टिकलाचेर आमी काम करपाक सुरू केलें. आनी तें करता आसतना स्पिरिच्युअल टुरिझम अध्यात्मिकान आमी खंय देशांत गेले जाल्यार त्या देवळांनी पांय पडटा आसतना अशें दिसता याद जाता की आमची इतली स्वयंभू देवळां आसा जी आमी शक्तीपीठ म्हणूंक शकतात पूण आमी ताजे बद्दल केन्ना कोणा कडेन उलयना आनी ताजे कडेन न उलयल्ल्यान कोणाक खबर ना. आनी जेन्ना 100 ते 1000 वर्सांची देवळां आसा ताजेर आमी कित्याक तांकां कित्याक एक फुडें लोकांक थंय येवन दर्शन घेवप, भाविकांक थंय तांकां एक चान्स मेळप आनी त्याच टायमार त्या गांवांत, त्या वाड्यार, त्या लोकांक ताजो टुरिझमाचो फायदो जावप ह्या दृश्टीकोनांतल्यान स्पिरिच्युअल टुरिझम सुरू केलें. आनी स्पिरिच्युअल टुरिझम करता आसतना एडव्हेंचर आनी वेलनेस पॉलिसी काडली, तशीच व्हेरी इम्पॉर्टंटली होमस्टे पॉलिसी काडली. होमस्टेच्या पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान मुख्यमंत्री कडेन उलोवन एक महिलाक फक्त रुरल टुरिझम बेल्ट म्हणजे पेडणेच्यान काणकोण कोस्ट लायन न्हय ती जी महिला होमस्टे करता ताका एक वाटेन MOU केलो विथ Airbnb, मेक माय ट्रीप, अगोडा की तांकां ते बाबा कशें करप, कशें वाडप, कशें तांचे कडेन टुरिस्टांक कितें कितें जाय पडटा फॅसिलिटी ती स्किलींग तयार केली. एक वाटेन आमी होमस्टे महिलांक 2 लाखाचो ग्रांट दिवपाक सुरू केलो आनी आज जवळ जवळ 30 वयर महिला ती ग्रांट घेवन स्वयं सशक्त जाल्ली आसा. तातूंतल्यान ती एक वेवसाय सुरू केलो आनी ती जेन्ना जोडटा ती तितलेच पुरतो उरना. गांवांतले हँडीक्राफ्ट, सेल्फ हेल्प ग्रूप, मसाले, गांवचे थोडे जागे ते दाखयतात वीच वी कॉल्ड हिडन जेम्स आनी पर्यटन त्या दृश्टीकोनांतल्यान स्प्रेड जावन थोडो गांवांनी वता. आज आमी अध्यात्मीक टुरिझम घेता आसतना एक अशेंच विचार आयले आनी आमी बसता आसतना एक जाले संजीव सरदेसाय, राघवेंद्र पै, आमची सावनी शेटये, गिरीराज वेर्णेकार,
असे काही आमचे जे ज्येष्ठ आसा ते बशिल्ले तेन्ना आमी विचार केलो की आमची तेन्ना 11 देवळां आमी सिलेक्ट करुया आनी ते 11 देवळांक आमी एक रूट फायनलायज करुया एकादश तीर्थ म्हणून 11 देवळां पर्यटकांक पळोवपाक जातूंतल्यान त्या त्या गांवांत त्या त्या वाड्यार वचून तांकां पळोवंक मेळटा। आज सुरवात करता आसतना एकादश तीर्थ म्हणटा तो आमी पयलो रूट जो सुरू जातलो तो हांगा महागणपती टेम्पल थंयच्यान देवकी कृष्ण टेम्पल वचपाचो पयलो रूट आसतलो आनी आज आमी लॉन्च करता आसतना अशी सुविधा घडिल्ली आसा की हांगाच्यान सुरवात करतकच मुख्यमंत्रीचो आग्रह आशिल्लो की पयलो बस कशी वता ती आमकां पळोवपाक जाय म्हणून बसूय आमी आज हांगाच्यान लॉन्च करता आसतना स्वता मुख्यमंत्री आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाकीचे आमचे केदार गोविंद सगळे बाकीचे आमचे जे आसात सगळ्यांनी डिसायड केलें की जे जे कमिटीचे आमचे वांगडी आयल्या जे 11 देवळाचे तांकां सगळ्यांक घेवन एकादश तीर्थ रूट फील करपाक हांगाच्यान देवकी कृष्णा पर्यंत बसीन सगळ्यांनी आमी वचतले जातूंतल्यान एक्सपिरियन्शियल फॉर्म ऑफ टुरिजमूय तुमकां मेळटलो। एक वेगळ्या विचारान गोंयचें परसेप्शन दाखोवपाचो आमचो जो आसा इतल्या वर्सां तो चेंज करपाचो आशिल्लो आनी वी हॅव वॉक द टॉक। हो सरकार अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत हेज वॉक द टॉक नॉट जस्ट रिमेनिंग की उलोवन भाशणां ठोकून न्हय तेच आमी प्रॉमीस केल्ले ते केले। 11 देवळांकूय स्कीम येतली ज्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान तांकां आपले थोडे कंपोनंट जे कॉमन कंपोनंट देवळांक काडल्या ताजो फायदो देवळांक घेवपाक मेळटलो। पूण आज जे एकादश तीर्थ खास करून गणपतीक नमस्कार करून ह्या देवळांतल्यान आमी सुरवात करता आसतना गोंयचें परसेप्शन गोंयची विचारधारा आनी पर्यटका कडेन मांडटा आसतना गोंय एक कशें एक परशुराम भुमी आनी ज्या जाग्यांतल्यान आमी एक म्हणटात की वेन इट इज अ प्युरस्ट फॉर्म इट इज गोवा म्हणून आनी ताजे खातीर आज जे ब्युटिफिकेशन आनी डेव्हलपमेंट ऑफ श्री महागणपती टेम्पल जे आमी खानोळा केलां तातूंत आमचे बाब गोविंद गावडे उत्सुकतान फॉलोअप करतालेच आज ताची सरपंच आसा तांची टीम आसा आनी अशी कामां जावंक लागली की ऑटोमॅटिकली तो भायर फूल विकपी आसूं भायर कोण काम करपी आसूं टॅक्सीवालो भाव आसूं बाकीचे ऑटोमॅटीक टुरिजमांतल्यान एक आनी वेवसाय सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज उत्पन्न जाता। ताज्या खातीर गांवच्या वतीन गांवच्या कडल्यान गोविंदाक ताच्या सरपंचाक सगळ्यांक शुभेच्छा दिता पूण खास करून नवनाथबाई आनी पूर्ण टीम नितान सगळ्यांची नांवां घेना पयलींची कमिटीनूय विशय घेतिल्लो ह्या कमिटीनूय घेतलो आनी हो आज संदीप जावं बाकीचे सगळ्यांनी विचार मांडत तांकां एकूच सांगलें की तुमी शेवटी तुमकां जाय तसो करून घेयात कित्याक देवाच्या हातून शेवटी तसो प्रकल्प जावपाचो एक सरकार चिंतता असो न्ही सरकार फक्त फॅसिलिटेटर आनी हो पूर्ण एस्टिमेट कंप्लीट करता आसतना ते मंडप फ्लोरींग जावं पार्किंग जावं ब्युटिफिकेशन जावं एंट्रन्स आर्क जावं इल्युमिनेशन जावं सगळे जे आज देवस्थानाक जाय आशिल्ले ते पूर्ण तरेन कंप्लीट जाता आसतना खूब आनंद जाता। तसोच नवनाथबाई आनी पूर्ण टेम्पल कमिटीचे अभिनंदन करता कित्याक तांणी कंटिन्युअस फॉलोअप केल्ल्यान रिकॉर्ड 6 म्हयन्यान आनी योगायोगान जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा प्रवीण ताका तो हांगाचोच ह्या देवस्थानाचोच माचल आनी ताकाच हो कॉन्ट्रॅक्ट मेळिल्ल्यान देवस्थानाचें काम जाय तशें बेगीन जावन आयलें ताकाय अभिनंदन करता सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी वेदोर उतरां सोंपयता देव बरें करूं। थँक्यू सर। आमच्या भारतात 4 धाम यात्रा अष्टविनायक यात्रा अशा बऱ्याच यात्रा सुरू आसात आनी आतां हेज्या मुखार गोवा वळखलो वयतलो आमची एकादशा तीर्थयात्राक लागून आनी हेजे सगळे श्रेय जे आसा जे गोंयचे मुख्यमंत्री आनी माननीय पर्यटन मंत्री आनी ह्या सगळ्या मानेस्तांक वता सगळ्यांनी ताळयो वाजोवन सगळ्यांचे अभिनंदन करते। हे सगळे गोंयचे जे डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट आसा ते करपाक लागून आमकां पाठिंबो लागता तो आमचो माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचो टुरिजम डिपार्टमेंटाचे सगळे प्रोजेक्ट ते रोखडेच पास करता ताका लागून आमी बऱ्यापैकी आमचे मिनिस्टर आनी आमचे डिपार्टमेंट GTDC बरें काम करता आनी हाका लागून आमी मुख्यमंत्र्याक शेतशाळा ऋणी आसतले। आयच्या वेळार माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांगासर प्रमुख पावणे म्हणून उपस्थित आसात तांणी आमकां सगळ्यांक ह्या वेळार मार्गदर्शन करचें अशी हांव विनंती करता। देव महागणपतीक नमन करून आषाढी एकादशीच्या पूर्वसंध्येक आमी एकादशी तीर्थयात्रा हाचें उक्तावण आनी महागणपतीचे ह्या आवारांत केल्लें सुशोभीकरण हाच्या उक्तावणाच्या निमित्तान आमी सगळे जाण जमल्यात। म्हज्या बरोबर सगळ्या जाणांनी एकच घोशणा दिवची, भारत माता की
हळू आवाज दिता उद्घाटन कशें दिसना म्हाका. भारत माता की वंदे गो माता की. तुमचे सगळ्यांचे खूप खूप स्वागत. आयच्या ह्या व्यासपीठाचेर आसात आमचे टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आनी माजी आमदार बाब दामू नायक, ह्या भागाचे स्थानीक आमदार बाब गोविंद गावडे, GTDCचे चेअरपर्सन आमचे बाब केदार नायक, ह्या देवस्थानचे अध्यक्ष श्री नवनाथ आणि व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे GTDCचे पदाधिकारी, सरपंच आणि उपस्थितांपैकी आसपी सगळ्या 11 देवस्थानाचे अध्यक्ष. कारण बाब रोहनान त्यांना म्हटलंय की एकादशी तीर्थयात्रेची सुरुवात आम्ही गणपतीच्या पायाकडल्यान गणपतीक पाया पडून करता. आणि आताच सांगल्या त्या प्रमाणे ह्या गणपतीचे महत्व गोंयांत खूप वेगळें आसा. 800 वर्सां पयलींचो इतिहास आशिल्लें हें देवूळ आनी सातत्यान खंयचीय बऱ्या शुभ कामाची सुरवात आमी गणेश पुजनान करता. आनी हाज्या सारकेलो म्हाका दिसता दुसरो आनी आवार आसचो किंवा दुसरें आनी देवूळ आसचें की ज्या देवळांतल्यान एकादशी तीर्थयात्रेची सुरवात जाता. आनी नाविन्यपूर्ण असो उपक्रम आमी सातत्यान पळयता की गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट आतां पर्यंत म्हणजे सन, सँड आनी सी ह्यो 3 गजाली म्हणटाले आनी ते बिचारूच अडकून उरताले. ते फुडें व्हरता आसतना ताका स्पिरिच्युअलिटीची जोड दिवपाचें काम आमच्या सरकारान केलें. आनी स्पिरिच्युअलिटीक म्हत्व दिता आसतना 4S आमी जॉयन केले. सन, सँड, सीच्या बरोबर स्पिरिच्युअलिटी, त्याच बरोबर स्पोर्ट्स, ह्या वेगवेगळ्या पद्दतीन आमी लोकांक इन्वॉल्व करपाचें काम सातत्यान केलें. आनी हें सगळें करता आसतना त्या स्पिरिच्युअलिटीच्या बरोबर गोंयांतल्या बियॉन्ड द बिचीस हें टुरिजम पावपाक जाय. त्या टुरिजमाचो फायदो गांवांतल्याय लोकांक मेळपाक जाय म्हणून हे एका दृश्टीन 11 देवळां चूज करता आसतना आमी म्हणटाले की त्या फक्त 11 देवळांत वतले काय कितें. हांव आतां आमच्या GTDCच्या MDक विचारतालो, पण ताच्या परिसरांत आसतल्या पुराय गांवांत किंवा इतर ठिकाणी आशिल्ले म्हणजे फॉर एक्झाम्पल नॉर्थ गोंयांतल्यान तर वयता आसत जाल्यार देवकी कृष्ण देवूळ आसतलें, महागणपती देवूळ आसतलें, आमच्या सांखळेंतलें राधाकृष्ण देवूळ आसतलें, दत्त मंदीर आसतलें, रुद्रेश्वर देवूळ आसतलें आनी लास्ट आसतलें ब्रह्मकरमळी देवूळ. ह्या ब्रह्मकरमळी देवळांत आसतना गोंयांतली पुराय लँडस्केप तांकां पळोवपाक मेळटली. आनी हे सगळें करून येता आसतना गोंयचें कल्चर जर आमकां दाखोवपाचें जालें आसत जाल्यार सांखळेचें रवींद्र भवन ज्या जाग्याचेर आमी खूब बऱ्या पद्दतीन गोंयांतले फोक आर्ट्स म्हणजे जे आमी जर म्हणटा आसत जाल्यार अत्रूज महाल आनी दिवचल तालुको हातूंत जावपी सगळ्यो कल्चरल एक्टिविटी आमी ह्या सांखळेच्या रवींद्र भवनांत खूब बऱ्या पद्दतीन दाखोवपाक शकता. म्हणून अशा पद्दतीचे हे स्पिरिच्युअल टूर हे खूब बऱ्या पद्दतीन ऑर्गनायज करपा खातीर आमच्या GTDC जी इनिशिएटीव्ह घेतल्या त्या ती तेंच्या खूब खूब तोखणाय करता. आनी खऱ्या अर्थात आमी कल्चर आनी स्पिरिच्युअलिटी हे दोनूय लोकांक दाखोवपाक शकतले. हांव आतांच पळयतालो की बऱ्याचशा आमच्या सिनियर सिटीजनांनी हांव विचारतालो आमच्या MD की ताची टिकेट कितली काय म्हणून, जाल्यार एप्रॉक्सिमेटली 300 ते 500 रुपया बरोबर म्हणजे पणजेंतल्यान सुटून पुराय नॉर्थ गोंयांतल्यान बस वचून परत पणजे हाडून सोडपा खातीर ताजी 300 किंवा 300 ते 500 हाच्या मदीं पर पर्सन टिकेट आसतली. आमी पळयता की बरेचशे जाणटे ज्यांच्यांनी आजुनूय बी म्हणजे गोंयांतले अशा पद्दतीचे प्रोजेक्ट पळोवंक ना. आनी मोदीजीच्या टेन्युअरांत जाल्लो गोवा तर आमी बी पळोवंक ना. हांव खूब जाणांक सांगता की बऱ्याच जाणांनी पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या पत्रकार भावांनी कदाचित आमचो आग्वाद जेल म्युझियम पळोवंक ना आसतलो. म्हणजे आग्वाद जेल म्युझियमाचेर हांव कित्याक उलयतां, खुबश्या जाणांनी गोंयकारांनी आग्वाद जेल म्युझियम पळोवंक ना. की आग्वाद जेल आतां जेल उरूंक ना, ताजी म्युझियम जाल्ली आसा. बाब सरदेसाय हांगासर आसा ताका खबर आसा की आग्वाद जेल म्युझियम आमी कशा बऱ्या पद्दतीन कन्वर्ट केल्या. आनी खऱ्या अर्थात आज वेगवेगळ्यो एक्टिविटीज त्या जेल म्युझियमांतल्यान आज आमी दाखयता. जरी ताका जेल हें नांव आसलें आसत जाल्यार तें आमच्या फ्रिडम फायटरांचो सेंटिमेंट ताच्या कडेन जोडलेलो आसा, बट आमी म्युझियमांत कन्वर्ट केलो. 28 कोटी रुपया खर्च केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात करता आसतना तो आज म्हणजे एक गोंयांतलें बऱ्यापैकी कल्चरल सेंटर जावन पडलेलें आसा. आनी त्या कल्चरल सेंटरांत वेगवेगळे कल्चरल एक्टिविटीज डे टू डे बेसिसाचेर सातत्यान घडटा. म्हणून पत्रा देवीच्या त्या स्मारकाच्या उपरांत त्या आमच्या मल्लिकार्जुनाच्या टेम्पला पर्यंत
आणि आमी जशें म्हणटा की हेवटेंतल्यान आतां पर्वरीन जावपी टावन स्क्वेरा पासून ब्रह्मकरमळीच्या देवळा पर्यंत अशे कितलेशेच न्यू इनोवेटीव स्पॉट्स आणि त्याच बरोबर 7 जाग्याचेर आशिल्ल्यो आमच्यो वायल्ड लायफ सँच्युरीज ह्यो पळोवण्या सारक्यो आसा. पूण त्यो गोंयकारांनी पळोवच्यो. पूण म्हाजी GTDCकूय रिक्वेस्ट आसा किंवा GTDCक म्हजें सांगणें आसा, जर एखाद्या वेळी खंयच्याय गांवांतल्यान बस रिक्वेस्ट करता आसत जाल्यार 50% रेटींग सिनियर सिटीजना खातीर मुद्दामून दिवची, जेणे करून सिनियर सिटीजन हें गोंय नवें गोंय जें आसा तें पळोवपाक शकतले. आमदारांनी इनिशिएटीव्ह घेवची आनी आपल्या लोकांक दाखोवपा खातीर तांच्यांनी 50% GTDCक पेड करचे. आनी नाव इट इज ओन्ली फॉर द सिनियर सिटीजन. हांवें कित्याक सांगलें 50% सवलतीन, नाजाल्यार मागीर सगळे पयशे आमदाराचेरूच पडटले. थोडे दीस आमदार येतले म्हाका मातशें एक लेटर दी म्हणटले सुरू कर म्हणून. ज्या पद्दतीन म्हणजे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी देखो अपना देश हो कार्यक्रम सुरवात केलो. कित्याक सुरवात केलो? कारण आज भारत देश पळय सारकेलो आसा. आमी खुबशे फावटी कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत आनी गुवाहाटी पासून गुजरात पासून गुवाहाटी पर्यंत आमी कितलेशेच जाणांनी आमचो देश पळोवंक ना. पण आमकां फॉरेन कंट्रीन वचपाचो मोग लागलेलो आसा. आमी प्रत्येक जाण दुबय या म्हणटा, आमी प्रत्येक जाण स्विझर्लंड या म्हणटा, पण आमी देशूच अजून पळोवंक ना. आनी ह्या देशांत पळोवण्या सारक्यो गोश्टी सगळे आसा, पुराय जगात आसा. त्योच गजाली आमच्या देशांत आसा आनी एका पेक्षा एक त्यो पळय सारकेल्यो आसा. त्या खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी देखो अपना देश ही कॅम्पेन सुरू केली. कॅम्पेन न्ही, ताच्या खातीर ट्रेन सुरू केली आणि त्या ट्रेनी खातीर कन्सेशनल तिकेट सुरवात केली. आयजूय बी कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत आणि हेवटेंतल्यान आनी काश्मीर पासून नॉर्थ ईस्ट पासून परत काश्मीर पर्यंत अशी ट्रेन पुराय देशांत रावंड द क्लॉक भोंवता. आणि जर तुमी वचून देखो अपना देश ह्या सायटीचेर वयशात जाल्यार तेची तिकेटीची म्हणजे ट्रेनीची तिकेट ही बी आमकां कन्सेशनल रेटीक मेळटा. हांव इतक्याच खातीर सांगता की देशांतल्या लोकांनी देखो अपना देश ह्या कॅम्पेनिंगाच्या सकयल देश पळोवपाची गरज आसा. त्याच कॅम्पेनिंगाच्या सकयल देखो अपना गोवा ही कॅम्पेन म्हाका दिसता आमी गोंयांत चलोवपाक काय हरकत ना. नॉर्थ आनी सावथ आमी ट्रेनींतल्यान भोवूंक शकना, बट GTDCच्या बसींतल्यान भोवूंक शकता. म्हणून केदारान इनिशिएटीव्ह घेवची आनी देखो अपना गोवा ही कॅम्पेन ताणें ह्या बसींतल्यान चालू करची. म्हाका दिसता एक बरी गजाल जातली आनी सिनियर सिटीजना खातीर तर खूब बऱ्या पद्दतीन आमी ही कॅम्पेन सगळ्यांच्या पर्यंत पळोवपाक शकतले. आयच्या ह्या कॅम्पेनिंगात बस हांगांतल्यान सुरवात जाता. थोड्या दिसांच्या भितर तेजें बुकींग जातलें. गोंय भायल्यान लोक येवन सगळे जाण पळयतलेच, पण विशेश करून म्हणजे सिनियर सिटीजन महिला हांच्या खातीर ही एक खूब बरी कॅम्पेन आसा आनी तांच्यांनी तें पळोवचें, जेणे करून फाटल्या 12 वर्सांच्या कार्यकाळात केंद्र सरकाराच्या सहकार्यान फक्त रस्ते लायट उदक न्ही तर हाज्याय भायर वचून आमी जशें म्हणटले की जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट केल्या ते इन्फ्रास्ट्रक्चर फुडल्या 50 वर्सां खातीर आसा. म्हणजे तुमी पळयतले आसात हॉस्पिटल्स आसतले, एड्युकेशन बिल्डिंग्स आसतल्यो, एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डिंग्स आसतल्यो, एका पेक्षा एक अशा बऱ्यांतले बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी तयार केलां. आजूच सकाळी हांवें अपरांत सुरक्षिता भवन म्हणजे इन्स्पेक्टर ऑफ द फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स, इन्स्पेक्टरेट ऑफ द फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स ह्या बिल्डिंगेचें उक्तावण केलें. इट इज वन ऑफ द ग्रीन बिल्डींग आल्तिनोर हांगासर आसा, पळय सारकेली आसा. तुम्ही जर आमचे डायरेक्टरेट ऑफ द अकाउंट्स ही जर बिल्डींग पळयली आसत जाल्यार इट इज वन ऑफ द ब्युटिफूल बिल्डींग इन द स्टेट ऑफ द गोवा हें म्हणपाक काय हरकत ना. असे कितलेशेच प्रोजेक्ट आसतले जे नाविन्यपूर्ण प्रोजेक्ट फाटल्या म्हज्या 7 वर्सांच्या कार्यकाळात ज्याचे आमी फावंडेशन स्टोन घातले आणि ते लोकार्पण केले. असे बरे इन्फ्रास्ट्रक्चर हे आमी करपाक सुरवात केला. बट सरकारी इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी करतात, बट ताच्या भायर सुद्दां आमी जे म्हणटा की हय गांवांतल्यान अशा पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करपाक आमचें सरकार फाटीं पडूंक ना. जे ज्या देवस्थानांनी आमच्या कडेन रिक्वेस्ट केली, ज्या आमदारांनी आपली रिक्वेस्ट फुडें व्हेली, त्या परिसरांतलें देवूळ हें तशें आमी म्हणटा की भक्तीचें साधन आसा किंवा हें संस्कृतायेचें केंद्र आसा. नॉट ओन्ली द टेम्पल बट गोंयांत आसलेल्यो चर्ची बी आमी डेव्हलप केल्या. ज्या जाग्याचेर आमकां रिक्वेस्ट आयल्या त्या जाग्याचेर चर्चीचें ब्युटिफिकेशन सुद्दां म्हज्या सरकारान केलां. हांगासर खंयसरूच भेदभाव करूंक ना. म्हणजे ताका लागूनच म्हणजे आज महागणपतीच्या ह्या 3 कोटी रुपया खर्च करून पुराय आवार हो ब्युटिफाय केला. तेची जर पार्किंग आसतलें, बाकीचे ब्युटिफिकेशन्स करता आसतना सगळ्यो फॅसिलिटीज ह्यो तांकां अवेलेबल करून दिल्या. आनी ह्यो कोणा खातीर आसा तर ह्यो कमिटी खातीर ना, ह्या परिसरांत रावपी लोकां खातीर आसा.
हांगासर पळोवंक येवपी लोकां खातीर आसा, हांगासर जे आमी जाका म्हणटा लोकांची लग्न जाता त्या सगळ्या लोकां खातीर आसा. म्हणून ल्हान ल्हान गांवांतल्यान म्हाका दिसता प्रत्येक मतदारसंघात म्हणजे पयलीं हांव मिनिस्टराक विचारतालो प्रत्येक गांवांतली सगळीं देवळां घेतली काय म्हणून, तर पयलीं तरी पळयना. हांवें म्हटलें निदान म्हणजे फुडल्या टेन्युअराक थोडी तरी देवळां दवरा, ह्याच टेन्युअरांतल्यान सगळीं देवळां सोंपू नाका. पण मिनिस्टरान म्हटलें की ह्या टेन्युअरांत आमची गोंयांतली मेन देवळां ही आमी निदान कंप्लीट करपाक घेतल्या. बऱ्याचशा मतदारसंघांतली मेजर देवळां जी आसा ही मेजर देवळां सरकाराच्या खंयच्या ना खंयच्या डिपार्टमेंटांतल्यान, हांवें कित्याक म्हणटा, थोडी देवळां टुरिजमांतल्यान जाली, थोडी देवळां PWDंतल्यान जाली, थोडी देवळां RDAंतल्यान जाली, ट्रायबलांतल्यान जाली, अशा वेगवेगळ्या. आणि देवळां भोंवती फक्त मंडपच न्ही तर देवळाचो आवार, देवळा भोंवती गार्डन, अशा वेगवेगळ्या पद्दतीन हे देवूळ ब्युटिफाय, पब्लीक टॉयलेट, युटिलिटी स्पेस, चेंजिंग रूम, हॉल, हे सगळ्यो गजाली ह्यो आमच्या सरकारान लोकां खातीर केल्या. आणि हे डेव्हलप म्हणजे सातत्यान कित्याक तर एक बरें सुंदर अशें वातावरण क्रिएट जावचें, आमी जाका म्हणटा सुशोभीत वातावरण क्रिएट जावचें आणि देवळांत तें एक भक्तीचें केंद्र जावचें, तें संस्कृतीचें केंद्र जावचें. नवीन यंग पिढी तशें जर पळयत जाल्यार आज आमी म्हणटा की नवीन यंग भुरगे आज भजन गावपाक लागल्या, आरती गावपाक लागल्या, कल्चरल ट्रेडिशनच्या वाटेन येवपाक लागल्या. आणि हेकाच लागून जे गांवांतल्यान आसलेल्या देवळांतल्यान एक संस्कृतीचें केंद्र म्हणून फुडें येवपाक लागलेलें आसा. आणि म्हणून सरकार ह्या सगळ्या गोष्टीक खूब व्हडलो तेंको दिता. ह्या निमित्तान यंग जनरेशन हे सुसंस्कृत जावचें ताज्या खातीर आमी अशा पद्दतीचो हो प्रयत्न चालू दवरला. म्हाका खूब खोस भोगता आयचें हें उक्तावण करता आसतना जे 2 गजाली एट अ टायम आमी करता. ह्या महागणपतीच्या परिसराच्या आवारणाचें उक्तावणय करता आणि एकादशी तीर्थ म्हणजे जवळपास 11 जाग्यार आमची GTDCची बस स्पेशली त्या देवळांतल्या आवारांत वतलीच, बट त्या परिसरांत आसलेले म्हणजे आमी म्हणटा त्यो सगळ्यो गजाली तांकां दाखोवपाचो प्रयत्न करतले. गोंया भायरसून येवपी लोक आणि विशेष करून इन्फ्लुएन्सर, आमी पळयता की इन्फ्लुएन्सर म्हणजे व्हडले कोण तर आनी आमीच आमच्या देवळाचे किंवा आमीच आमच्या परिसराचो एखादो व्हिडिओ काडून घालप हेकाच तर म्हत्व आसा. आमी खुबशे फावटी देवळांत वता पण आमी व्हिडिओचेर कोण उलयना किंवा आमी आमचो व्हिडिओ केन्ना प्रमोट करिना. पण आपल्या गांवांतलें देवूळ हे जर प्रमोट करतले आसत जाल्यार तें आमीच करचें पडटलें, आमीच तेजेर उलोवचें पडटलें, आमीच त्या देवळा समोर रावन फोटो मारून घालचो पडटलो. फक्त आपलोच घातलो म्हणून जावचो ना, त्या देवळाचोय फोटो तेज्या बरोबर आसप हो खूब म्हत्वाचो आसा. म्हणजे जेणे करून लोकांक कळटालें की इतले दीस म्हणजे म्हाका विचारल्या लोकांनी टेम्पल्स बी गोवा में है क्या, हे विचारपी लोक आसात. म्हणजे तुमी विचार करात फाटल्या 10 वर्सांच्या पयलीं गोंयची इमेज कितें करून दवरली आसतली ती इमेज बदलपाचो प्रयत्न म्हज्या सरकारान केलो. हे म्हाका प्राऊड फील जाता. आणि ताकाच लागून आमी म्हणटा की आमी पुराय सरकार म्हणून की ज्या पद्दतीचे म्हालसेचें वेर्णा टेम्पल म्हणजे म्हालसा देवी म्हार्दोळ जरी शिफ्ट जाली आसत जाल्यार थंयचे नवीन लोक एकत्र येवन तांच्यांनी म्हालसा देवूळ हे परत करपाक सुरवात केली. वेर्णा ह्या वाठाराचेर सरकारान ताका पुराय तेंको केलो. गोंयच्या थोड्या जाणांक कदाचित इतिहास खबर ना. 500 वर्सांच्या उपरांत प्रभू रामचंद्राचें मंदिर हे अयोध्येत बांदलें. पण आमी जाका म्हणटा की जवळपास 400 वर्सांच्या उपरांत म्हालसेचें देवूळ म्हालसेच्या मूळ स्थानाचेर बांदपाचें काम हे गोंयकारांनी केलां. हे तितकेंच म्हत्वाचें आसा. होय गोंयचो इतिहास आसा, हो भारताच्या इतिहासात जोडपाची गरज आसा. म्हणून गोंयकार तितके अभिमानी आसपाक जाय की हय आमीच ते गोंयकार की ज्या गोंयकारांनी म्हणजे म्हालसेचें देवूळ परत एकदा वेर्णाच्या त्या गांवांत बांदलें. आज म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता की कोटी तीर्थ कॉरिडॉर म्हणजे ज्या जाग्याचेर म्हणजे सप्तकोटेश्वराचें देवूळ आशिल्लें तें देवूळ नश्ट जालें आणि तेंच देवूळ छत्रपती शिवाजी महाराजान 16व्या शतकात सप्तकोटेश्वर नार्वे हांगासर बांदलें. पण परत एकदा तें देवूळ हे कोटी तीर्थ कॉरिडॉर दिवार हांगासर जावचें असो काही लोकांचो आग्रह आसा. आनी म्हाका खात्री आसा फुडल्या येताच्या काळात कोटी तीर्थ कॉरिडॉर हे टेम्पल हे परत एकदा म्हणजे आपल्या मूळ स्थानाचेर जातलें आणि ते करपा खातीर विशेष करून लोकांनी घेतलेलो प्रयत्न हो अभिनंदनीय आसा आणि ते जावपाची गरज आसा. जेणे करून आमी दाखोवन दितले की हय गोंय हे सुसंस्कृत आसा, गोंय हे संस्कृतमय आसा. आणि ताकाच लागून अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो गजाली आमी सातत्यान फुडें व्हरत आसा. हांव
आयच्या दिसा म्हणजे टुरिझम डिपार्टमेंट आणि GTDC या दोघांचे खूप खूप अभिनंदन करता की खूप बऱ्या पद्धतीचो कार्यक्रम एक करून की सगळ्या देवस्थान कमिटीच्या अध्यक्षांक विश्वासात घेऊन हो कार्यक्रम कचेरी करपाक थारायला. हो कार्यक्रम सक्सेसफूल जातालो. गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट वो आपल्याक नॉर्थ गोवा टुरार साऊथ गोवा टुरार वचूंक जाय तेन्ना म्हणटा जाल्यार तो म्हणटलो की एकादशी तीर्थ यात्रा म्हाका केल्या शिवाय जावचें ना. म्हणून आमी जेका दक्षिण काशी गोंय जें म्हणटा हें आज सक्सेसफूल जालें हें सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. हें नक्कीच हो कार्यक्रम पुराय सक्सेसफूल जातलो. ह्या भागाचे आमदार म्हणजे मित्र बाब गोविंद गावडे हांणी इनिशिएटीव घेवन हे पुराय परिसर हो सुशोभीकरण करून घेतलो. त्या बद्दल ताजे आणि देवस्थान कमिटी बाब नवनाथ आनी तेजे पुराय साथी हांचे हांव सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. आणि आयच्यान एकादशी तीर्थ यात्रा ही गोंयांत सुरवात जाली. हे महागणपतीच्या आवारात सुरू करता आसतना म्हाकाय खूब खोस भोगता. देव बरें करूं. भानातीक मुख्यमंत्र्यांनी हांगासर आपले सुंदर असे विचार व्यक्त केल्ले आसा. आणि टुरिझम डिपार्टमेंट आणि GTDCक तांचो सदांच असो पाठिंबो लाभचो अशें हांव तांचे कडेन आग्रह करता. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक आमच्या आतां थोड्याच वेळात आमी एकादशा तीर्थ कोचीस जे आसा जे भायर दवरलेले आसा ताजे माननीय मुख्यमंत्री पर्यटन मंत्री आणि सगळे मानेस्त लॉन्चिंग करपाचे आसा. आणि थंयच्यान वेळ चिखल